भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm 121 verse 5 कीर्तनान 121 ओळी 5 सकाळच्या वेळा ह्या शनिवाराच्या दिसा आमकां जण एकल्यांक देवाचे उतार आज अशें म्हणटा की सर्वेस परस तुजो राखणो. ह्या सकाळच्या वेळा उतार म्हणटा सर्वेस परस तुजो राखणो. आमकां राखचे ताणें सगळी रात ताणें आमकां राखोन व्हेला. हो दीस ताणें म्हाका आनी तुका पळोवंक फावो केला. उतार म्हणटा सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. तो तुका सावळी दिता. तो तुका सावळी दिता. तो तुका सावळी दिता. सावळी दिता. परतून म्हणटा की उतार सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. उजव्याक आसा. आयसाया 43 verse 2 and 3 उतार म्हणटा की तूं आज उदकांतल्यान चलशी जाल्यार रे उज्यांतल्यान पाश्यार जावन गेल्यार रे आज उजो तुजो भस्म करूंक शकचो ना. उदक तुका बुडोवचें ना. कित्याक तुजो देव तुका रचलो देव तुका सांबाळचो देव. Psalm 119 verse 68 बरो देव बरेच तो करता तसलो देव तुज्या पक्षा नागी धर्मच्या मोगाचेनो. आयचो दीस आमी सर्गेच्या बापाचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आराम करता आसतना सगळे आमचे ध्यान मोहन ते जेजूचेर समर्पित करया. जेजू म्हज्या पक्षाक आसा. एक भाग्यवानपणान आमी जिवन त्या सुमये सांगता आज आमचो दीस आराम करता आसतना उतार म्हणटा की Psalm 121 verse 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर केदळा. Psalm 121 verse 8 तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ फालां परवा सदां काळ तो तुका राखतलो. म्हज्या मोगाचेर काल आमी म्हणलें सदां काल तो आमच्या संगता आसा आनी आमकां वेडो घालना आसा. काल म्हणलें सकाळीच्या वेळा तो आमकां वेडो घालना आसा
आज म्हणटा की आमकां साम 121 वर्स 8 म्हणटा तूं भायर भितर सरतना सर्वेस पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल. आतां मात्र न्ही, आयचे एक दीस मात्र न्ही, सदांकाल सदांकाल तो बाप तुका राखून व्हरता. त्या दळा साम 121 वर्स 7 म्हणटा सगळ्या वायटांतलो जावं फुरो तुका कोण म्हणटात आज माट केला आनी कोण म्हणटा तूं वयर येयल्ले बरी ना, थंय बोलमे विसर वच, हांगा वच, अशें वच, तशें कर, जावं फुरो तूं घोव सुदराल्ल्या बरी ना, ताजे बेबद्या म्हण सुटल्या बरी ना, तुज्या पिडे वखद आसना, एक पटी विचार कोणा लागीं. जायती भावण्या आमकां म्हणटा जावं फो आज असल्या वायटांतावन तुजो देव तुका राखतालो, सांबाळटालो. ह्या सगळ्या अनवरातावन देव आमकां राखून व्हरतालो. एक घडी आमच्या दोळ्यांत आमच्या त्या सर्गींच्या बापा काळजांतावन आमी अर्घा दिवया. बापा तुजो मोग विस्वासी जावन आसा, तुका भियातल्यांचेर हर एक दिसा तुजी नदर आसा. बापा बापा हर एक दीस तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय आनी सांबाळन आसाय. तुजी काकूत ते अगणीत आनी अगणीत जावन आसा. बापा बापा तुजे विस्वासी मोगाचेर पातयेवन हो दीस आराम आमी करता आसतना तूं आमच्या पक्षान आसाय, तूं आमच्या पक्षान आसाय. तुका जावं अर्गा स्तुती होगळा पदवी. म्हज्या मोगाचे न्हू हो दीस आराम करता आसतना आज उतार घेवया. साम 112 वर्स 1 to 2 कीर्तनांत अविश्व 112 ओळी 1 आनी 2 एकडे वाचचे आमी. हालेलुया. जो मनीस सर्वेस्परा भियोन जो चलता, मनीस सर्वेस्परा भियोन चलता, ताचे आदेश संतोषान पाळटा, ताचे आदेश संतोषान पाळटा, तो भागी. तो भागी जावन आसा. मुखार ताची संतत पृथ्वीर बलिष्ठ जातली, ताची संतत पृथ्वीर बलिष्ठ जातली, ताची संतत पृथ्वीर बलिष्ठ जातली. कित्याक देव ताचो आसरो जावन आसा. देवाक ताचो आसरो जावन त्या व्यक्तीन कण घेतल्या कारणा खातीर देव ताका राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. म्हज्या मोगाचे न्हू हे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. हे भयणीन दिली टेस्टमनी. म्हज्या पुताक सैरीक जाय आसली आनी एक सैरीक जाली. 2 वर्सां ती मोगान आसली. पयले सैरीक जाली, मागीर मोगान आसली ती. 2 वर्सां उपरांत काजार म्हूण डिसायड केलें. एकलोच म्हाका पूत, आमकां जाय जाल्लें आसलें, कांयच आमकां उणें ना. म्हज्या पुताची संवय बरी आसा, बरें काम आसा, देवभक्तीपणाचो भुरगो जावन आसलो. आनी अचानक म्हणल्यार बरी 2 वर्सां उपरांत सगळें फिक्स जावंक आनी सैरीक मोडली या कुडके जाली. हे चेडू म्हणा लागले की हांव ताचे काजार जायना. आमी सगळीं देदस्पोस जाली, आमी कांगाल जाली. हांव कितें म्हण कळीत जावना. आमी सगळीं टेन्शनान बुडल्या. हांव म्हज्या मोगाचे न्हू म्हजो पूत खंतीन बुडलो आनी म्हणा लागलो की मम्मे जिवितांत हांव कोणाचेरी पातयना, देवाचेरी पातयना. तसली स्थिती आनी तसली परिस्थिती ताच्या जिवितांत आयली. कितें बऱ्या हुद्द्यार म्हजो पूत आसलो. सगळ्यांक सगळ्या सांगता बऱ्या माया मोगान तो आसलो. आमचे कुटाम ब्रदर देवबिरांतीचे जेन्ना हो भुरगो जल्माचे जाल्यारच आमी पोट्टायक रिट्रीट केल्ली जावन आसा. तातूंच देवाचे देणे जावन देवान दिलो भुरगो जावन आसा. त्या दीस सावन आज पण आमी जिवितांत परिवर्तन करून एक देवबिरांतीन जिवन आसले. हांव आमचोय भावार्थ थोडा वेळा हालोवंक सुरू जालो. आमी कांयच म्हणू ना. आमचे मागणे, आमचे मीस, आमचे आराधन, आमी देवाचे दवरलो विस्वास पड, देवाचे दवरलो भावार्थ आमी फाटी काडूंक ना. जावं फुरो म्हजो पूत अस्कत जालो, आमी अस्कत जावना. दीस गेले, हे 2 म्हयने पाशार जाले, सिट्युएशन सगळे थंड जाले. आमी एका रितीरे गेल्या. त्या रितीरेन आमी काळजांतान मागल्या, सम्या हर एक दीस तुज्या भिरांतीन आमी जिवन आसा. आज जे कितें आमचेर आयला ते सगळे तुका कळीत आसा. आमचेर आयले कश्ट व्हरते न्हय. म्हज्या पुता भितर आसतो तुजो मोगस देवसरां सोरून व्हेला न्हय गी. कांयच मागना. हांव म्हज्या पुताक सैरीक दी म्हूण मागना, आमकां भलायकी दी म्हूण मागना. तुज्या मोगान परतून ताचे काळीज लासूं दी.
तितलेच पळय आवयच्या मागणे ताचे काळीच लासूं दी तितलेच आज आमी मागूंक ह्या रितीरेंत आयल्या हो भुरगो हे रितीरेंत आसलो पेकोणेच्या वेळार ताच्या खालीच ताणें जेजूक दिलें आनी सुम्याक तो म्हणा लागलो की सुम्या तुंस म्हजो आसरो तुंस म्हजो साम चॅप्टर 18 वर्स 1 एकडे वाचया किर्तनांत 18 वळी 1 आमकां म्हणटा की कित्याक तूं म्हजो आदार आसरो जावं वाचया एकडे सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता ह्या तरणाट्यान उसारले उतार त्या आराधनांत हे जावन आसा पेकोणेच्या वेळार हे जावन आसा ही वाचया एकडे सर्वेस्परा हांव तुजो मोग सर्वेस्परा करता हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ तू मुझे बळ जावन आसा मुझे बळ देवसरान विरोंक चिंतला जाल्यार तू मुझे बळ सर्वेस्पर म्हजें खडाप सर्वेस्पर मुझे खडाप म्हजें खोटे मुझे कोटे म्हजो सोडवणदार म्हजो सोडवणदार म्हजो देव म्हजो सोडवणदार म्हजो देव म्हजो देव म्हजें खडाप मुझे खडाप तो जावन आसा मुझे खडाप तो जावन आसा आज आमी कितें भियोंक जाय त्या रितीन परतून तो तरणाटो भावार्थान भरलो म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या तरणाट्यान तेजे कुटुंबान दिलें टेस्टमनी 2 म्हयन्यान एक आपुरबायेचे ताचो मोग करचे तसले देव भक्तीपणाचे मागण्याचे स्पिरितान बरले देवान एका भुरग्याक ताका फावो केलो मोगाचें देव आमची गरज जाणा ताच्यान की तो तरणाटो म्हणलो की हांवें पयले 2 वर्सां मोग केल्ल्या भुरग्याच्यान की 100 वाट्यान देवान दिल्ले भुरगे आज आपुरबायेचे जावन आसा देव पक्षपाती नाही उदास दवरा हे सणवाराच्या दिसा उदास दवरा जांफरो आज सांबाळाचो दीस जावन आसा जांफरो तुवें हेरांक तुज्या कामाच्या घरांक सांबाळ दिवचो दीस जावन आसा जांफरो आज हप्त्याचो 11सो दीस ही जांफरो आज म्हज्या जायती राटावळी तुमच्या मतींत आसा जांफरो हाताक घाल्ली काम पोंता पावणे हप्त्यान जांफरो ह्या हप्त्यान जायते कश्ट तुमच्या जिवितान आयला जांफरो सणवाराच्या दिसात आज तुमच्या हातान कांय ना जांफरो उडास दवरया निमाण्या वेळार ह्या सणवाराच्या एंडाच्या घडये पर्यंत देव तुज्या सांगाता रावून एक वर्ते अजाप करूंक ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना कित्याक म्हणल्यार देव बिलकुल पक्षपाती नाही देव बिलकुल पक्षपाती नाही कित्याक म्हणल्यार देव विश्वासी देव आमचो मोग करचो देव हर एक घडी आमची काकूळट करता म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 17 आनी 18 एकडे वाचया जेनेसिस चॅप्टर 22 वर्स 17 आनी 18 एकडे वाचया आमी तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नेकेत्रा परी मळबा वयल्या नेकेत्रा बरी आनी दर्याचे वेळार असलेले रेवे परी दर्याचे वेळ आसता रेवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो संतत हांव वाडयतलो कोणाक म्हणले अब्राहमाक कित्याक अब्राहम देवबिरांतेंशी येलो अब्राहम देवाचे होंदवून रावलो अब्राहम देवाचे पातयेवन येवन रावलो अब्राहम देवा सांगाता रावलो त्या खातीर देवान ताका बापूर परतून वाचया उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 17 आनी 18 जेनेसिस चॅप्टर 22 वर्स 17 आनी 18 वाचया अंगडी तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आज अब्राहमाक दिली सेम बसोणी देव तुका आनी म्हाका दिते आसा ह्या सणवाराच्या दिसा हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नेकेत्रा परी आनी मळबा वयल्या नेकेत्रा बरी आनी दर्याचे वेळार असलेले रेवे परी दर्याच्या वेळार असल्या रेवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो संतत हांव वाडयतलो मुखार तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुवें हे उतर इम्पॉर्टंट तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळाय देखून तुजी संतती वरवीं तुज्या संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशीर्वाद घालतलो जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 1 2 त्या सुवातेर म्हणटा की देव म्हणटा की अब्राहम तूं जातलो एक आशीर्वाद आज म्हज्या मोगाचें ह्या लायनीर आसता तुमी सगळे ह्या सणवाराच्या दिसा एक आशीर्वादीत जाल्ले जावंक जाय ह्या सणवाराच्या दिसा सर्गेची आशीर्वादां आमी जाण एकल्यांनी अनुभव करूंक जाय ताच्या दैवी पदवेन त्या दैवी सक्तेन आमी बरोवंक जाय आमेन.
एक घडी आमच्या दोळ्या दांपया. जेजू जण एकल्यांक आमकां आज आपोवन आसा. ह्या वेळार मागया आमी आमची गरजो, आमचे उण्यापण, आमची अस्कतकाय, आमची इराराय सगळ्या सकाळीच्या वेळा हो दीस समीच्या हातान आमी सरेंडर करया आनी म्हणया वेळार कित्याक तो जेजू आमकां आपोवन आसा. समर्पण दिवया हो दीस. सम्या हो शनिवार असो दीस हांव तुज्या हातान दिता. जायते राटावळी आसात, म्हाका जायते कामां आसा. जांफरो हेरांक पाग दिवचो दीस जावन आसा. तुज्या हातान नाच जांफरो आज तुज्या सांबाळाचो दीस जावन आसा. आज कितें अडकळ येवन आसा जांफरो तो जेजू आज म्हाका आनी तुका आपोवन आसा. ताची अगणित कागद अनुभव तो तुजो आसरो जावन आसा. Psalm 121 verse 1 म्हणटा कित्याक हांव म्हजे दोळे उबारता पर्वताचे खंय तावन येता म्हजो आदार. वळी 2 म्हणटा सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार. ताणेंच रचला हो शनिवाराचो दीस. सर्ग आनी संवसार, सर्ग आनी संवसार. बापा तुज्या हातान समर्पण दिता. आज कोणाचो किमो आसा, डायलिसिस आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, पिड्यान कश्ट ते आसा, आमचेले माग म्हणला कश्ट आसा. आज खंतीन बेजारान इरारान दुबळेकायन जेतल्या हर एकल्या बाबणीची काकूत कर. सम्या तुझ्या अमोलीक रक्तान नितळ कर. आज सकाळीच्या वेळा तांची गरजो तुज्या मुखार उबारला, तांची मागणी तुज्या मुखार उबारला, तांचे कश्ट तुज्या मुखार उबारला. हे जेजू तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर. तुझ्या दैवी सत्तेन तूं तांकां भर. थंयच आमचो आसरो, थंयच आमचो बरो गवळी, थंयच आमचो आदार जावन आसा. तुझ्या स्पिरितान, तुझ्या अमोलीक रक्तान, तुझ्या दैवीक काकुतीन, तुझ्या पदवेन आम्हा सर्वांक आमकां भर. तुझ्या देणान आमकां भर जेजू. आयचो दीस आमचो थंयच चलोन व्हर, राखून व्हर, सांबाळून व्हर म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता सुम्या. जेजू तुझी कृपा वतय सुम्या, तुझी कृपा वतय, तुझी कृपा वतय, तुझी दैवी सकत आमचे वतय सुम्या. झणेकली देवाक अर्घा दिव्या आमी. आयतारा जावन शनिवार पर्यंत देवान आमकां राखून वेला आनी सांबाळून वेला. ताची दैवी सकत आमचे देवन येवं दे सकाळीच्या वेळा. हे सुम्या तुज्या आत्म्यान आज आमकां भर सुम्या. तुज्या देण्यान आमकां भर सुम्या. तुज्या फळान आमकां भर सुम्या. आमचे निरासपण पयस कर, आमची अस्कतकाय पयस कर, आमचे उण्यापण पयस कर, आमची कावजिणी पयस कर, आमची भिरांत पयस कर जेजू. आमचे हर अडकळे पयस कर जेजू. तुज्या आत्म्यान आमकां भर जेजू. तुज्या आत्म्यान आमकां भर जेजू. तुज्या आत्म्यान आमकां भर जेजू. मदींतली सगळे निरासपण, खंत, दूख, बेजाराय, अडकळे अडचण्यो, हाताखाली कामां तुज्या नांवान ती पोंता पावों दी, पोंता पावों दी, पोंता पावों दी, पोंता पावों दी, पोंता पावों दी जेजू. आमचो रक्षक, आमचो रक्षण तूं जावन आसा. तुझ्या मग वांगा असते 2 टेस्टमनी आयकुया आनी सुम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. प्रमिला म्हणली भयण होन्ना व्हरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो घोव इस्रायल काम करता. तो वचोंक 1 वर्स जालें. ताची विजा रिन्यूवल जावं नातली आनी आमी विजाक भरचे एमावंट आमकां उणें पडले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 130 अविस्वर 2 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आनी आतां म्हज्या घोवाची विजा बऱ्या तरान रिन्यूवल जाल्या आनी आमकां पयशांचो आदारी फावो जाला. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. शांती म्हणली भयण मडंत्यार तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या पुताक सुमार तेंपात तावन काम नातलें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 18:2 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आनी 8 म्हयन्यां उपरांत म्हज्या पुताक दुबय एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. जण एकली साम 23 कीर्तन 23 सगळी उसारया आणि देवा अर्घ दिवन हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm 23 सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे पेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेन तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. अनिता दलमेदा म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या जाव्याक 1 वर्सा तावन काम नातलें आनी तो दुबय विजिटींग विजार काम सोदचे खातीर गेल्लो. 4 फावटी ताणें ताची विजा रिन्यू केली तरी पूण ताका काम मेळो नातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 40:6-1 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आनी आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. रिटा म्हणली भयण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक 2nd स्टेज कॅन्सर आसलें आनी आमकां पयशांची अडचण आसली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30:3-6 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आनी थोड्या दिसांनी अजाप म्हणल्या बरी आमकां पयशांचे कुमोक फावो जालें आनी ताचें ट्रिटमेंट चालू जालां. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर हो सनवार असो दीस तुमचो जावं दी. एक संतोष असो, खुशालकाय असो, आनंद असो, मागण्याच्या स्पिरितान भरलो आनी देवाक अर्घ दिवचो दीस आयचो जावं दी. तशेंच अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आयची 10 तारीख जावन आसा. विशेष डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर शेडी लोलयम गोवा. काल एक दीस कन्वेन्शन जालें. आज दुसऱ्या दिसाचें जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान आनी सोमेची दैवीक सकत जणेकली अनुभव करया. सोमेची वर्ती काकूत आमी जणेकली अनुभव करया. आज सकाळी 9:30 तावन 4:30 वरां विशेष आराधन मागणे पेकोवणी सुटके खातीर मागणे. तशेंच 12, 13, 14 तारखेर सेक्रेट हार्ट चर्च वर्ली त्या सांजे 7 तावन 9 विशेष पेकोवणी खातीर, पिडे वता खातीर, गरजे वता खातीर, समस्येक बुडल्ल्या जणेकल्यां खातीर ह्या 3 दीस त्रिंदूम त्या सुवातेर आसतलो. ह्या व्हडा संख्यान 18, 19, 20, 21 ताबोर आश्रम कोंगणी आमची रेसिडेन्स रिट्रीट ताबोर आश्रमांत ताबोर टीम आनी आमी त्या सुवातेर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान आनी सुमेची काकूत आमी जणेकले अनुभव करया. हर एका दिसा मागा आमच्या खातीर एक नामान बरें मागले वयस जाल्यार हर एक दिसा लायव्हर 50,000 लोक मागणे आराधनांत भाग घेवन आसात. एक नामान बरें म्हणलें वयस जाल्यार आमकां 50 नामान बरें म्हाका आनी सगळ्या आमच्या टिमाक ते फावो जाता तुमच्या मागण्यांत आनी आमी हर एकल्यांक शुभोर्ता दिवंक तो जेजू आमकां घटाय दिवन दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. रोजी म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या मम्मीक सुमार 1 वर्स जावन केल्लें कांय पोटांत उरानातलें, वोंक आनी उदकाडें जातलें, कितलें वोकात केल्यारी रावनातलें, आनी तशेंच म्हज्या घोवाक आनी म्हज्या धुवेक मोस्तू कोंकली आनी शेळ आसली, कितलें वोकात केल्यारी एंटीबायोटिक्स घाल्यारी गूण जावनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 70 आनी 3 अविस्वर 20 आनी 6 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आतां तांकां संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जुलियेट म्हणली भयण मूडबिद्र आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका सुमार 1.5 म्हयन्यां युरीन इन्फेक्शन आसलें आनी हांव सदांच एंटीबायोटिक्स काणकोन आसलीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. अजय म्हणलो भाव आपली साक्स दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हजीं भुरगीं शिकनातलीं, मस्तू हट करनासलीं, सांगल्लें आयकनातलीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर इजायाच्या पुस्तकांत अध्याय 54 अविस्वर 13 हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासलो. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान तांचे खातीर हांव दिंबयेर पडोवन मागतलो. आतां ती शांत जाल्यांत, तांचें काम ती करतात. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या ब्रेस्टांत एक धाकटो गुळो आसलो आनी हांवें म्हज्या खातीर मागोवंक डिवायन मर्सी पंगडा लागीं विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 अविस्वर 6 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन रोडोन व्हडा भावार्थान आमी मागोवन नासल्या. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.